After strong opposition from Madel, Soliam, Falnem, Mirabag, and Mugoli, now Pantimol villagers have also come forward to voice their protest against the proposed Bandhara project at Falnem village on the Zuari River. In a recent meeting held with Municipal Councillors Tony Fernandez and Pradeep Naik, Pantimol residents expressed full support to the ongoing oppose, demanding the immediate scrapping of the project. Madel, Mugole, Solia, Mirabag आणि आता जे पंटेमळ आसा ह्याय लोकांनी जो 280 करोडाचो बंधार जो आसा जुवारी नदीचेर तो येता तेका ओपोज केल्लो आसा। आयज जे राम मंदिर आसा पंटेमळा ह्या भागाक ते राम मंदिराक जे पंटेमळाचे जे ग्रामस्थ आसा तेंचे भितर मिटींग जाली आणि ह्या मिटींगेक जे काउन्सिलर आसात जे प्रदीप नाईक तसे टॉनी फेर्नांडीस हे हांगा उपस्थित आसलेले आणि त्यांची उपस्थिती खंय तरी लोकांनी मिटींग घेतली आणि तेणी सांगलेले आसा की जो बंधारो जो येता तो आमकां नाकाच, आमी ताचो घोर विरोध करतात आणि हो समज बंधार येयलो जाल्यार खंय तरी जे गांव आसा तांकां ते डेंजरस आसा त्या खातीर लोकांक नाका जाल्यार तांकांय नाका आणि हेजे पयलीं तांकां जे प्रपोजल येयल्लें तेन्ना ताका तेणी एनओसी दिवना आसलेली अशें तेणी म्हणलेलें आसा। आणि आतां खंय तरी सगळे जे जुवारी न्हंयचे देगेर जे गांव आसा ते सगळे गांवांनी ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज केल्लो आसा आणि हे जे लोक आसा तेंचे म्हणणें आसा आता 1 वर्स जालें हो बंधाऱ्याक लागून काम चालू केल्लें आसा, जो पंप हाऊस बांदपाक चालू केल्लें आसा आणि हेजे सगळे प्रोसेस चालू आसा तरी सुद्दां ते प्रेजेंटेशन दाखोवपाक जाय आसलेलें ते अजून पर्यंत दाखयनात आणि कितें जातलें हेजी अजून पर्यंत तांकां म्हायती दिवना। सो ते खातीर हे जे लोक आसात जे सावड्डे तशेंच कुडचडे मतदारसंघाचे जे हे बंधारे जे तेकोन रावपी लोक आसा तेंचो हे बंधाऱ्याक सारको ओपोज आसा आणि जातीतले बेगी हो स्क्रॅपी करपाचो हेजे रिक्वेस्ट हे ग्रामस्थ करतात सरकारा कडेन। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरव सतरकर। आता जी सायट शिफ्ट जाल्ल्यान थंय हालींच म्हणटा काम चालू केलां, काम चालू करता ते सायटीचेर कांयच डिस्प्ले केल्ले ना, हो प्रोजेक्ट कसलो, कोण बांदता, एजन्सी बांदपी कोण, सो हे सगळे म्हाका दिसता अंडर सस्पिशियस आसा। सो ताका लागून गांवकाराक तेंच्यांनी ताजें प्रेजेंटेशन कांय केल्लें ना आनी हेजे लागून आमकां मुखाल्ली ज्यो डिफिकल्टी येतल्यो हुंवार म्हणया हरशीं पावस पडटना हांगसर मिराबागच्या गांवांक हुंवार येता, हो जर बंधार बांदलो जाल्यार ताजे मुखार डिफिकल्टी आमचोय वाडो आसा ताकाय लागते, सोलिया, पंटेमळ मागीर माडेर हे सगळे वाड्याक हो इफेक्ट जातलो ताजे खातीर ते हांगा येयल्ले आनी आमी तांचे आयकून घेतले आनी तांकां हांगसरलो पंटेमळाचो हांवें फूल सपोर्ट जाहीर केला आमच्या ग्रामस्थांक। मिराबागां बंधारा जाता म्हण आमच्या घरा कडेन हे सगळे भुरगे मुजवारीत केल्ले घरा कडेन आनी आमकांय तो इफेक्ट जाता बंधारा। तेका लागून लोकांक तरी हांव म्हणटा लोकांक तरी बंधारा नाका, मागीर तो नाका न्हू कित्याक लागून घालपाक सोदता म्हाका कांय समजना। आमी ती मिराबागा मिटींग घेतली तेन्ना तेणें आमकां सांगलेलें ते आमगे प्रेजेंटेशन दाखयता म्हणून सांगलेलें, अजून तेणी दाखयलें ना आमकां प्रेजेंटेशन। बाबा कसो जातलो कितें जातलें त्या भाशेन तेणी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय तेणी दिलें ना अजून पर्यंत। कित्याक लागून घेतलां तें म्हाकाय खबर ना आनी लोकांक सगळ्यांक सांगूनच कित्याक करता आनी गव्हर्मेंटान करपाक जाय हें नाका लोकांक लिपोय आनी कितें करून त्या भाशेन तें काम चालू केल्लें आहा तेणी तेका लागून तांकां लोकांक कोणाकूच नाका, लोकांक नाका म्हणटा आमकां कित्याक जाय, आमकांय नाका म्हणून आमी फोर्स करता।